तुम्ही आता निवडून आयले जाल्यार तुमची प्रायोरिटीज कितें आसतल्यो अश्यो? निवडून येयलो जाल्यार जे आमचे वाडकर भाऊ जो पयलींचो सगूण वाडकर आसलो, ताका सगळे भाऊ प्रेमान भाऊ म्हणटा. तेंच्यांनी जे कार्य केलां, तेंचें जें कार्य जर पळयलें जायत जाल्यार सगळ्या क्षेत्रांत म्हणजे सगळ्या पंचायतींक तेंचे कडेन जी 4 पंचायती आसल्यो, पर्ये, पिसुर्ले, हरवाळे आनी पोंडा ह्या 4य पंचायतींक भाऊन जे आपलें काम केलां, सगळ्या लोकां पर्यंत जे आपले ज्या झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जो फंड आसा तो वेवस्थीत डिस्ट्रिब्यूट करून 4य पंचायतींक समान तरेन भागोवन ते जे तांकां सगळे इन्स्ट्रुमेंट पेटी तबले आसो, धोल ताशे आसो, तेज्या नंतर स्पोर्ट्साचे सामान, लायटीचे जे समस्या आसा, गटार, रोड्स, देवस्थानाच्यो ज्यो सेड आसा ते रिपेर करपाची कामां, ही सगळे तरेची कामां ज्या तरेन केली. त्याच तरेन हांवय तेंचे मार्गदर्शना सकयल, आमच्या लिडरांच्या मार्गदर्शना सकयल हांव निश्चितच ही जी कामां आसा ती फुडें व्हरतलों आनी जी कितें लोकांच्यो समस्या ते जे सरपंचाचे रिक्वायरमेंट येतले, पंचाचे रिक्वायरमेंट ज्या तरेन येतले त्या तरेन जें कितें काम करपाक मेळटा तें निश्चित पूर्ण करतलों.